आयज तुम्ही दादा व्यंकटेशाक मेळ्ळे कितें जालें त्या फाटल्या दिसांनी तुम्ही गेम चेंज जाता म्हटल्यार ते हेच कितें झाली ना रे गेम चेंज. सो कितें जाला आतां व्यंकटेश दादा तशें म्हटल्यार फोंडेचे प्रस्त आणि उल्याक सगळ्या लोकांचे तो धांवता, लोकूय ताका मानतात. आणि आयज ताणें आमकां आमच्या कॅन्डिडेटाक पूर्ण ताजो आमकां पाठिंबो आसा, पार्टीक पाठिंबो आसा आनी तो आमचे बरोबर आवडतो. बाकी तो ताकाच असं फोंडेचें सीट जिखोवपाक जाय म्हणून तुम्ही सगळ्यांक मेळवता फाटल्या कितल्या दिसांनी ती एक आनी तुमची उपलब्धी. एक गेम चेंजर म्हणतात त्या पद्दतीचो दादाक तुम्ही उखललेलो. दादा तुका कितें ना म्हणून दिसता? उखलपाचो प्रश्न कसा का तुका की म्हाजी हांगासर बँक आसा, बँकेन हांव सांजच्या टायमार आसता आनी त्या निमित्तान म्हणजे कशें आसा की हेतून आमी मेळ्ळे एकमेकाक. आनीक जे विचार कितें आसा तेणें म्हाका सांगले म्हणजे अध्यक्ष नात्यान आमी ल्हान बालपणा पासून आमी दोगूय मित्र, आतांचे न्ही, कळ्ळें न्ही. आमी ल्हान बारीक आसतना म्हणजे मित्रता मेळवल्या तुम्ही आमी ल्हानपणा पासून आमचे फॅमिली रिलेशन, कळ्ळें न्ही. तो तेच्या मामागे सुचकड वचून आमचे मामा म्हणून म्हाज्या बापायगे घरा जालो, इतलें आमचें नातें. आतां कशें आसा की नात्यान हितून दुसरो एक भर पडला कितें म्हणून तो पार्टीचो अध्यक्ष जाले नंतर की आमी सगळे एकठांय जावन काम करपाचें अशें म्हाका दिसता की हांव इंडिपेंडंट म्हणून आशिल्लो. आज हांवें म्हाजो पाठिंबा जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीचो जो आमचो कॅन्डिडेट आहा रितेश नायक ताका म्हाजो जाहीर पाठिंबो दिवपा खातीर हांवें ताका उतर दिलां. आनी थंय बी कशें की आमच्या सगळ्यां कडेन तुमकां हांवें काल सांगले त्या प्रमाणे आज सकाळच्यान हांव सगळ्यां कडेन मेळ्ळो, सगळ्या लोकांक मेळ म्हाज्या म्हणजे टायम ना, चड टायम नाशिल्लो. आनी त्या खातीर म्हाका म्हाज्या सगळ्यांनी सांगलें की कितें ते बरे निर्णय घे जे पर्यंत आमचे फोंडेकारांचे बरें जातलें तेन्ना. तेन्ना म्हाजें जें प्रपोजल आहा तें हांव फाल्यां दितलो मुख्यमंत्र्या कडेन किंवा आज सांजे बी दिवन मुख्यमंत्री फोंड्यान जायत न्ही, हांव तें सांजे दितलो. जे हांवें तुमकां सांगलेलें पत्रकारांक की म्हाजें कितें तरी बाबा एक फोंडे बद्दल विजन आहा, तें विजन कितें आहा तें हांव तें दिवलें. त्या टायमार तो हांव जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दितलो तेन्ना तुमकां कळटलें हांव कसले विजनाचेर म्हणजे हांव कित्या खातीर सपोर्ट करता आनी कितें हें तुमकां त्या टायमार हांव जेन्ना मुख्यमंत्र्याक दितलो तेन्ना कळटलें तुमकां. सो दामोच्या उतराक तुम्ही पाठिंबो दिवपाचो हय, प्रयत्न शुअर केला. शुअर. सो आता तुम्ही फाटले आनी थोडे दीस उरल्या तितून दामू बरोबर कॅम्पेनी करता. दामू बरोबर न्ही, रितेशा बरोबर, सगळ्यां बरोबर, कळ्ळें तुका. तेजे बरोबर हांव सदीत आहा. आपूण जे पार्टीत ना आसना तेजे भुरगेपणान आसा तो आज पर्यंत आसा. दिस इज अनदर गेम चेंजर इन दिस फोंडा बायपोर्ट फॉर यू. तूं म्हणू शकता तशें, पण फोंडा हो एक वायब्रंट फोंडा जावचो, जी लिगसी दवरिल्ली आसा डेव्हलपमेंटाची तीच लिगसी ताजो विचार तोच आसा. तर म्हाकाय ताजे विचार आवडले. म्हणजे तो ताजे कितें जे डिमांड्स आसा ते डिमांड्स ओन्ली फक्त हें डेव्हलपमेंटाचे, ताजे वैयक्तीक कसलेच डिमांड ना. म्हाका आवडलें तें. आनी ताणें सांगलें आपले ह्यो 4 गजाली फोंड्या खातीर जावपाक जाय. आनी ताका म्हणलें ओके, म्हणजे आनी तूं विचारच नाका म्हणलें. सीएम म्हणलें एका धपक्याक म्हणलें करतलो, कारण तोय ज्या तरेन काम करता डॉक्टर प्रमोद सावंत, तोय फॉर द बेटरमेंट ऑफ सोसायटी म्हणून तो हांगा येतात न्ही. आनी त्या खातीर हातान हात घालून आमी चल्ले. तितूंतल्यान आतां प्रश्नूच ना तुमचो कॅन्डिडेट जिखलो म्हणटा तुमी. हांवें जिखलो रे, पण कशें आसा तुका सांगता तुका की हे कशें आसा की आमची मेहनत ही आतां चालू जाली. आतां म्हाजें जें काम आसा तें आयच्यान चालू जालें. दादाक म्हाका दिसता एक दीस पुरो जातलो म्हाका दिसता भोंवपाक. म्हाका पुरो रे, तुका सांगलो न्ही काल हांवें कळ्ळें न्ही. पण कशें आसा की सामकें सगळें म्हणजे ताणून धरप हेका हें ना. आतां कित्याक पावसूय पडपाक लागलो, कित्याक तो उमेदीर पावस हो कमळ फुलता. कळटा तुका न्ही. हो पावस म्हणटा आतां पडला पळय न्ही, जसो हांव येयला तसो पळय पावस पडलो म्हणजे सिग्नल तुमकां बरें वयता. थँक्यू. थँक्यू.